एक म्हापशान वारें जाल्लेलें आसा खंय तरी येता त्या 2027च्या निवडणुकीत तुम्ही एक उमेदवार म्हणून आसतले कितपत खरें आसा हें? म्हणजे पहिले सगळ्यात पहिली सगळ्या पत्रकारांक म्हणजे गुड इव्हनिंग म्हणटा. आता तुम्ही जो प्रश्न विचारलो म्हापशात आता येता त्या निवडणुकीक हांव उमेदवार आसतलो की ना, हांव सांगूंक सोदता आय एम अ सन बॉर्न सन ऑफ म्हापसा. हांव म्हापशांत जल्मला, म्हापशांत रावला, शिकला, सगळें म्हणजे शिक्षण टील टुडे सगळें म्हापशांत. हांव म्हापशांत जेन्ना पसून हांव जाला ते आतां पळयता तातूंत म्हाका चडशे व्हडले डिफरन्स दिसना. जरी 32 वर्सां हांवें सेंट्रल गव्हर्मेंटान काम केली, वेरियस पदाचेर काम केली, तरी आसतना बिईंग अ स्पोर्ट्समॅन म्हजे कडेन सगळे खूब लोक आपले कितें काम उरलां खंय शिरकलां हांव नको ते खंयचे होपान येताले म्हजे कडेन, पूण येताले हांव म्हणजे तांची कामां करपाक. आतां न्ही, तेन्ना हांव पॉलिटिक्साचे बद्दल कांयच चिंतूंक सुद्दां नाशिल्लें. तेन्नाच्यान म्हजे कडेन जित पर्यंत जाता तो पर्यंत करतालो. ते बाबडे होपान येताले, थोड्यांचे जायना, थोड्यांचे जाता, पूण हो म्हजो प्रयत्न सदां आसतालो. मे बी बिकॉज आय एम अ बॉर्न स्पोर्ट्समॅन. हांवें गोवा खूब हातूंत रिप्रेझेंट केला आनी आतां सद्या गोंया हांव वेरियस स्पोर्ट्साच्या हातूंत म्हण टेबल टेनीस म्हणा, क्रिकेट कितें हातूंत ताचे वेरियस पदाचेरूय आसा. म्हाका दिसता कितें जाता न्ही, ह्या बाबतींत कामां करून करून लोकांची कामां जाल्या त्या खातीर लोकांचो एक होप आसा. सो खूब जाण म्हाका आयले तूं हातूंत कित्याक फुडें सरना. सो हांव आतां प्रयत्न करता हातूंत लोकांचो जर म्हाका सपोर्ट आसा, लोकांचो जर म्हजेर विश्वास आसा, तांकां दिसता आफ्टर ऑल हे इलेक्शन तांकां दिसता म्हजे कडेन कितें हांव एक कॅन्डिडेट म्हणून जावं शकता जाल्यार हांव रावतलो. सगळें कशें आसता राजकारण म्हटलें काय फुडें जर आपण निवडणुकीन उतार केलो जाल्यार पयलींच ही तयारी जावप आसता आनी अवघी एक 7 फाटल्या 2-4 दिसांनी अशें एक संकेत येयल्ले की 2026च्या डिसेंबरान इलेक्शन जातलें आनी अवघे 7 ते 8 म्हयने उरलेले आसा. अशा परिस्थितीन लास्ट मुमेंटाक हे खंय तरी लायमलायटान येवपाक कारण लायम लागपाचें कारण म्हणजे आमी आतां तुमकां सांगलां बिंग अ सन बॉर्न इन म्हापसा, म्हणजे जल्म म्हापसा जाला, खेळा प्रत्येक हातूंत प्रत्येक म्हजे फ्रेंड सकल हांगा सगळे म्हापशाकारूच आसा आनी म्हापशाचे वोटरूय म्हापशाकारूच आसा जे म्हाका प्रत्यक्ष वळखता. जो तांणी म्हाका पयलीं जर पॉलिटिकल हातूंत पळोवंक ना जरी तेच म्हजे कडेन येता, तांकां एक होप आसा म्हणून आतां तांकां लायमलायट कशी दिसता ती. इट इज नॉट लायमलायट. हांव पयलीं पसून लोकांची कामां करता, जे एक पद्दतीन म्हजे कडेन काम जाता ते हातूंत हांव करता आनी खुबशीं हांवें आतां अजून हालीं सुद्दां कामां खूब करून दिल्ल्या. हालीं तुमी म्हापशान जे अशे बॅनर बी खूब मारपाचे चालू आहा तुमचे कसले गणेश चतुर्थीची विशीस एक लोक म्हणटा कितें तुमी आतां इलेक्शनाक रावपा खातीर आतां हो स्टंट केला, हेजे लोकांक कितें सांगू? स्टंट हाजो अर्थ म्हाका स्टंट म्हणजे लोक आयले विश केले, लोक जर म्हाका सांगता आमकां तुजे सारको उमेदवार जाय म्हणून त्या हातूंत हांव तांकां विश करता, लोकांक सगळ्यांक विश करता. म्हणजे जाणून न्ही कित्याक हांव ह्या फिल्डान उतरूंक सोदता म्हणून हांवें मारलें. पॉलिटिक्स म्हटल्या बरोबर एक पार्टी येता. तुम्ही सध्या डिसिजन बीन असो घेतला की खंयच्या पार्टीच्या थ्रू इलेक्शन बीन कॉन्टेस्ट फुडें करतले? आतां टिकेट दिवची की ना ते पार्टीचे, पूण हांव फ्रॉम माय हार्ट फ्रॉम माय सोल हांव बीजेपीचो फॅन. हांव सामको बीजेपी बरोबर म्हणजे अजून जरी हांव सरकारान आशिल्लो पयलो, सरकार इतली वर्सां आशिल्लो, हांवें सदांच खंयचे बीजेपीच्या लिडरान सांगतलें हांवें इनडायरेक्ट तांकां कशी हेल्प केल्या इलेक्शनाक सुद्दां, कशी हेल्प केल्या, कशी म्हजे बाबतींत म्हणजे ओपन येना आसतालें. कित्याक तेन्ना हांव सरकारान कामाक आसतालो तेन्ना म्हज्यान ओपन येवंक जायनाशिल्लें. ओके, तेन्ना हांवें जाल्यार वेल एंड गूड. हांव बीजेपी जर म्हाका एक्सेप्ट करून दिता जाल्यार वेल एंड गूड. बिकॉज पूण हांव बेजिकली फ्रॉम माय हार्ट आय एम अ बीजेपी फॅन आनी बीजेपी सपोर्टर. मयूर बाब, तुम्ही थेट डायरेक्ट सांगल्यात की आपण खंय तरी बीजेपीचो आदलो कार्यकर्तो अजून मनानूय बीजेपी आसा आनी फुडें बीजेपीनूच आसतलो. बीजेपीनूय तुका तिकेट दिली जाल्यार वेल एंड गूड म्हणटा, पूण सध्या जो एग्जिस्टींग MLA आसा, जो उपसभापती आसा तो बीजेपीचो आसा. अशा परिस्थितीन खंय तरी एक
तुमकां मेळटा म्हणपाक ते कॉन्फिडन्स कशें म्हाका क्रिटिसायज कोणाक करपाचें ना. तो म्हापशेचो आमदार, ताणें जर काम केलां जाल्यार ताका तिकेट मेळटली बीजेपीची. बीजेपीक जर हें ना जाल्यार बीजेपीक जर दुसरो कॅन्डिडेट बीजेपी जर म्हाका विश्वास दवरून म्हजे कडेन करता जाल्यार हांव करतालो. इफ टिकेट दिना इंडिपेंडंट ताजेर अजून हांव विचार करून दवरता. सो मयूर सावकार हो फेस येता त्या विधानसभा इलेक्शनाक आमकां कॅन्डिडेट म्हणून पळोवपाक मेळटलो. एज ऑफ नाव 99.9999% हाय. तुम्ही आता धाकट्या मनातल्या अजून पर्यंत म्हापशानूच आहा. तुमकां म्हापशान डेव्हलपमेंट जाल्या अशें दिसता? पयलीं म्हापशा तशें आसा काय चेंज? हाजेर हांव उलयत जाल्यार केन्ना म्हणल्यार आमी आमदाराक क्रिटिसायज करता त्या खातीर न्ही, पूण हाजेर म्हाका दिसता खूब डेव्हलपमेंट जावंक जाय आशिल्लो. लास्ट मिनीट न्ही हे प्रत्येक म्हापशाकार प्रत्येक वोटर तुमकां सांगतलो. आतां इलेक्शना कडेन न्ही, पूण हे अशें म्हणप ताका म्हणल्यार हांव तांकां क्रिटिसायज करता. हांव क्रिटिसायज करपाचो प्रश्नच येना. हांगा प्रत्येक म्हापशेकार प्रत्येक वोटर जाणा म्हापशान कितलें काम जालां आनी कितलें काम जावंक जाय. म्हापशाक विजन आसा युथा बद्दल कितें. सगळे जाण गव्हर्मेंट जॉब खंयचोच आमदार दिवंक शकचो ना. तांचे बद्दल कितें चिंतूंक जाय. कितलेशे ओपनिंग आसा. हांव थोड्यांक ड्रोन म्हणजे थोडे लायन अप आसा युथाक कितें करपाच्यो. ओके, मागीर स्टार्टअप घालून दिवपाच्यो. ते हाचे बद्दल कोणें पयलीं विचार करूंक ना. प्रत्येकाक नोकरी सगळे जाण गव्हर्मेंट जॉब कितले जाण गव्हर्मेंट जॉब मेळटलो. ते युथाक तातूंतय एनकरेज करून तांकां हेल्प करून दिवंक जाय. ह्या बाबतींत म्हजे लक्षांत आनी हांवें प्लॅन आउट करून दवरला कितें करपाक. म्हापशाचो आमदार खंय कमी पडलो अशें दिसता? म्हापशेचो आमदार खंय कमी पडलो म्हाका दिसता डेव्हलपमेंटाक काम करपाक मातसो फाटीं पडलो. मातसो म्हणजे बरो फाटीं पडलो अशें म्हाका दिसता आनी अशें प्रत्येक वोटराक दिसता. हांव ताजो फाटल्या इलेक्शन हांवूय ताजो सपोर्टर. पूण म्हाका प्रत्येक मनशाक दिसता म्हणून इलेक्शनाची रेस तुम्ही कशी पळयतात? कॉम्पिटिशन टफ जातलें का तुमकां इझी विन कशी दिसता फुडें? ते येता येता तशें कळटलें. टफ जावपाक न्ही. पार्टी जर बीजेपी सारकी पार्टी जर बॅक करत टफ जावचें ना. कालचे एकूण इलेक्शन पयलें तर आमचो जोशवा आसा ताका 10,200, मागीर सुधीर कांदोळकराक सादारणशे 8,600, तारक आरोलकर असे विभागून मतां गेली. हेतूंतसून तुमचो स्टेट कितें आसतलो? तुमचो विचार कसो कितें आसा मतांचो? म्हज्या कोतान पार्टीनी बीजेपीचें तें फावंडेशन बरें आसा. काम करपाची पद्दत बरी आसा. सगळें बरें आसा. प्लॅनिंग बरें आसा. सगळे स्टेजीर ते बाकीच्या पार्टी पेक्षा फुडें आसा म्हणून. आनी आमच्या सगळ्यांचो सपोर्ट आशिल्लो आमदाराक, आतांच्या प्रेझेंट आमदाराक. म्हाका दिसता ह्या खातीर तो आमदार मातसो फुडें आयलो. मयूर सावकाराक ठाम विश्वास आसा. खंय तरी आयज जो उपसभापती आसा म्हापशेचो आमदार जोशवा जिसवा ताका देगेक काडून जी टिकेट आसा भाजपची ती मयूर सावकाराक मेळटली. ना ना हे डिसिजन घेवपाची ताका बाजून काडपाची दिसता हे पार्टीचें डिसिजन. आनी पार्टीन हांव सद्या तरी खंयच्याच लेवलाचेर व्हडल्यान ना पूण पार्टी घेतली. हांव एज फार एज लोकांचेर सांगता मत जे म्हजे कडेन येवन सांगता ताजे बद्दल सांगता. लोकांक म्हजेर कॉन्फिडन्स आसा म्हणून ते म्हजे कडेन येता. एकूण रणनीती कशी कितें आसा? सध्या तुमी कार्यकर्त्यांक मेळपाची आतां तुमी नवीनच फेस आसा. एक्चुली जेन्ना कोण निवडणुकी लढयता तेन्ना सादारणपणे 5 वर्सां पयलीं तेणी आपलो अभ्यास करून फुडें सरपाक जाय. पूण तुमी लास्ट मुमेंटाक आतां येयल्ले आसा. अवघे 7 म्हयने उरलेले आसा. हितूनसून तुमी मतदारां कडेन वयता आनी तुमची सध्या कार्यपद्दत कशी? जरी आतां 5-7 म्हयने कितें उरल्या निवडणुकीक पूण हांव जन्मलाच म्हापशा सगळे म्हापशाकारां बरोबर आसा. सो लोकां कडेन एप्रोच करपाक आनी लोक म्हाका जाणा थ्रू माय स्पोर्ट्स नेचर सगळे वेरियस एसोसिएशनांनी आसा. स्पोर्ट्सान बरें खंयचे खंयचे फिल्डान हांव भितर प्रेजिडेंट जाला. त्याचे बद्दल हांवें स्पोर्ट्साची लेवल खंय व्हेल्या कसली ऑर्गनायजेशन केलां ते म्हजें कितें आसता न्ही. जेन्ना तूं खंयच्या फिल्डान उतरूंक शकता तेन्ना तुवें कितें तरी काम करचें पडटा. कितें तरी आउट ऑफ द बॉक्स विचार करचो पडटा. ताजेर आउट ऑफ द बॉक्स कितें करून दाखोवचें पडटा. बेटर नांव आयलो हें जालो ते खातीर जेन्ना तूं आयलो हातून MLAची इलेक्शन म्हणजे तुवें लोकांची सेवा लोकांक कितें जाय ताचेर लक्ष दिवचें पडटा. आनी स्टार्टिंगच्यान एंडाक कितें स्टार्टिंगच्यान काम करपाचें तुवें कितें जालें हांगा सारकें ना तें करून घेवपाचें हेंच करपाचें. आनी बिंग फ्रॉम म्हापसा जालात हांगा जन्माक आयलो ल्हानाचो व्हडलो हांगा जाला. सो म्हापशाक कितें कितें जाय तें भितर म्हाका खबर आनी म्हजें प्लॅनिंगूय आसा त्या प्रमाणे. म्हापशाचें स्वप्न मयूर सावकार कसो कितें पळयता? भविश्यान कितें करपाक
म्हणजे हांवें प्लॅनिंग केल्या प्रमाणे म्हापश्यां खूब करपाक स्कोप आसा, खूब कितें कितें करपाक स्कोप आसा सगळे बाबतींत. तो हांवें सगळो प्लॅन आउट करून दवरला. आदी ताजे बद्दल चड आतां ओपन जायना. जसो जसो टायम येता तसो तसो ओपन जाता. जे सध्या जे समाजाचे राजकारण जाता तेचो कितको फायदो तुमकां जातलो असो दिसता? समाजाचें राजकारण म्हणल्यार फायदो म्हणजे तूं जर काम करत, लोकांक जर तुजे विश्वास आसत, हाचे पेक्षा आनी ताजोच फायदो जावंक जाय आनी ताजो म्हाका पुरेपूर जातलो असो म्हाका दिसता.